गाईज मनात पात्र धरून ह्या रॅलींत आम्ही वाटेकार जाता. जो अन्याय आमच्या समाजाचेर चल्ला चडकर बायलांचे, ताका हो आमचो आवाज आसा. अशें न्ही की कोलकातानूच जें जालां तें तशें न्ही, तर निर्भया आसा आमचे कडेन एक उदाहरण. हांकां सगळ्यांक आमी आयज आर्गां ओंपतली ह्या वाटींतल्या माध्यमांतल्यान. आनी हो जो कितें अन्याय चल्ला आमचेर, ताजेर खंय तरी आमी आळाबंद घालचो. जी पिळगी, नवी पिळगी तयार जाता, तांकां कितें तरी बरें मार्गदर्शन दिवचें ह्या हावेसानूच आयज आमी ही हो मोर्चा एक कँडल लायट आमी म्हणटा मेणवातीच्या उजवाडान. सो ह्याच ही जशी मेणवात पेटत वता, त्याच पद्दतीन आमी बायल मनशां एक संवसार घडोवपाक आमी ते वाटी वरी जळटात आनी आमचोच गैरफायदो घेतात. सो हाका लागून ह्या वाटीच्या माध्यमांतल्यान आमी समाजाक एक बरी देख दिवया, नवी पिळगी घडोवपाक आमी आमची मदत करया. ह्या नदरेंतल्यान आमी ही रॅली मुखार व्हरता. आमच्या भाव भयण त्या पर्यंत आमचे इंडियेक कितें घडटा आनी कितें जाता तें म्हाका कांयच सजमना. कोण 31 इयर्स वर्ल्ड चेडूं आतां मारून दिसो आनी हेंच घडटलें. जाय ते 1-2-3 केशी जाल्यो ह्यो. कोण मेळ्ळो म्हणटा मेळ्ळो म्हणटा आनी कितें तेका कांयच ना. मागता आमच्या कडेन जाता ते पडटा भाशेन खंय एक्शन घेवचें आनी आमकां दवरचें म्हणजे.